गोंयांत बिबट्यांचे हल्ले वाडपाक लागल्यात. खास करून मुळगांव सारक्या वाठारांनी जंय खण वेवसायाचो तांच्या राबित्यांचेर परिणाम जाला. दिगंबर नायक हो थळावो घरा वतना मुळगांव मुखेल रस्त्यार ताच्या दुचाकीक आनी बिबट्या मदीं टक्कर जाली. ताचो हात फ्रॅक्चर जाला आनी ताका किरकोळ दुखापत जाली. ह्या वाठारांत बिबटो दिसप आनी हल्लो जावप हांचो संबंद खण कामाकडेन आसूं येता अशें थळाव्यांनी आरोप केला. खण कामाचो परिणाम रानटी जनावरांचेर जाता आनी जनावरां पोटा पाण्याक लागून लोकवस्तीत पावपाक लागल्यात. हाचेर कितें तरी दखल घेवपाकच जाय, थळाव्यांनी नमूद केलें. हांव स्कुटरीन येतालो, अचानक एकदम फुड्यान गावलो, तेजेर धक्को भरलो आनी तो उजवी सायडीन धांवलो आनी हांव सकयल पडलो. आनी केन्नाची गजाल ही? राती 8:30 सुमार. तूं दिवचलच्यान घरा येताले? तेरडोन हांव येतालो घरा कडेन. कितें लागला तुमकां? हात फ्रॅक्चर आसा आनी धोपराक लागला आनी हांगा लागला. राती कितक्यांक हो इन्सिडंट जाला? 8:30 सुमार. 8:30 जवळ जवळ 8:30 सुमार आमचो मित्र दिगंबर नायक हो बिचोलीच्यान येताना बिबटो म्हणजे लेपर्ड जो आहा तो सडनली भायर सरलो, म्हणजे मेन रोडाक. ही आतां गोश्ट शिरोडवाडी मुळगांव. आनी तो जेन्ना भायर सरलो पळय तेन्ना त्याच टायमार हो दिगंबर बिचोलीच्यान येतालो आनी ती जी तेणी उडकी मारली हेणी ती तेका स्कुटरीर तो आपाडलो आनी तो इंजर्ड जाल्लो आसा. हात तेजो फ्रॅक्चर जावन धोपरांक बी माल लागलेलो आसा. आतां ही गोश्ट दुसरी काय तिसरी फावट जी मायन आमची जी चलता मुळगांवान गांवकर रोडा थंयसून हे आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता 500 मिटर भायर म्हणजे मेन रोडार. आतां हे जे बिबटे आसा हे पयलीं आमकां मायनीर वयले सायडीक दिसताले आनी सहज आतां केन्ना गांवान लोक वस्तीन केन्ना येनासले. पण आयज जर पळयत जाल्यार हे बिबटे ह्या लोक वस्तीन शिरलेले आसात आनी लोक अशे भयभीत जाल्ले आसा की रातचे आतां भुरग्यांक सुद्दां भायर सोडपाक डिफिकल्ट जाल्ले आसा. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां की ह्या बिबट्या पासून सावध रावात. जर हे सरकारान हेचेर बंदोबस्त करूंक ना जाल्यार इन फ्युचर हे आमच्या लोकां खातीर हानिकारक आसा. खरें म्हणजे हे बिबटे गांवांत येवपाचें कारण हेज्या पयलीं केन्ना येनासले. जेन्ना मायन ही आतां सुरू जाल्या आनी मायन जी सुरू जाल्या हे नायटीचें काम थंय चालू आसता आनी त्या कामाच्या आवाजान जे बिबटे आसा ते सकयल गांवान लोक वस्तीन शिरतात. हेचेर सरकारान कितें तरी निर्णय घेवपाक जाय. आमी सांगून सांगून थकले आनी हेन्स फॉरवर्ड जर अशें जायत जाल्यार तेंचे आमी बिबट्यांचे हें करूं शकना. कित्याक ते खंय तरी भक्षा खातीर म्हणजे आपल्या पोटा खातीर कितें तरी सावध मेळटले म्हणून ते भोंवत आसतात आनी जेन्ना मायन जेन्ना थंय चालू आसता तेन्ना त्या आवाजाक भियोन आनी ती जनावरां सगळीं सकयल देंवतात आनी त्या खातीरूच हे बिबटे तेंच्या आपल्या भक्षा खातीर ते तांकां टार्गेट करच्या खातीर गांवांत घुसतात आनी गांवांत हेन्स फॉरवर्ड जर तांकां जर कांय मेळना जाल्यार इन फ्युचर म्हणटा तशें आमच्या गांवच्या लोकांच्या भुरग्यांक किंवा लोकांक हो एकदम भंय आसा. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार.